नमस्कार सगळ्यांक दिवाळीची परबी. पळोवया प्रायम खबरो. दिव्यांचो उत्सव सुरू. रातभर नरकासूर नाचोवन फांतोडेर वध. घरादारांनी रांगोळ्यो, पणट्यांचो उजवाड, आकाशदिवे चडले. तरतरेची गोडशी, तरतरेचे फोव. पळयात गोंयकारांची दिवाळी. नरकासुरांचे अर्धे जळिल्ले सांगाडे, खिळे, कोयराच्यो राशी रस्त्यार मारून नरकासूरवाले घरा. नितळसाण फायर ब्रिगेडी पालिकांच्या माथ्यार. नितळ गोंय अभियानाच्यो भोयो भोयो. दुबावीत इस्रायली ड्रग पेडलर अटालाच्यो नाडयो कश्यो आंवुच्यो पुलिसांक प्रस्न. अटाला घालता हणजुणा धुडगूस. अटालाचो जामीन रद्द करून घेवपाचेर पुलिसांचो चल्ला विचार. लायटीच्या बिलांक लायता तो 8.5 रुपया चार्ज सारको, दुप्पट चार्ज लायला म्हणून आरोप फटीचो. जीएलाचो खुलासो. 8.5 रुपयात गिरायकांक दितले ऑनलायन बिलिंग. आणि इफ्फीत कोकणी मराठी सिनेमा विभागात 4 सिनेमांच्यो एंट्री, डॉक्युमेंटरी 30. इंडियन पॅनोरमात 26 फीचर फिल्मां, 15 नॉन फीचर. गोंयचे फक्त अ रेनी डे. खबरो विस्तारान. दिवाळी सुरू. रातभर नरकासुराक नाचोवन बुधवारा फांतोडेर लासल्या उपरांत घराघरांनी आकाशदिवे चडले. कृष्णान केल्ल्या नरकासुराच्या वधाचो उत्सव बुधवारा फांतोडेर अभ्यंगस्नाना उपरांत कारीट उश्टावन घरांतल्या जाणट्या नेणट्यांक ओवाळून सुरू जालो. घरादारांनी पणट्यांचो उजवाड आनी तरतरेच्यो रांगोळ्यो. गोंयकारांची दिवाळी म्हळ्यार तरतरेची गोडशी आनी फोव. व्हडली दिवाळी मेरेन हो उत्सव चलपाचो. पळयात दिवांचो उत्सव. बुधवारा फांतोडेर नरकासुराक मारून नरक चतुर्दश सोंपली. मंगारा तिनसांजे सावन नरकासुरांच्या सर्तीक नेट आयलो. नरकासुरांनी रात जागयली. रातभर लोकांनी नरकासुराक नाचयलो. मध्यान राती मेरेन शारांनी नरकासूर वधाच्यो सर्ती जाल्यो. फांतोडेर दहन करी मेरेन ल्हान व्हड नरकासूर वचत त्या रस्त्यार तिट्यार म्युजीक लावन नाच नाच नाचले. सुटलो बाण सुटलो आणि गेलो नरकासुराच्या गोपे मेरेन आणि ओट जाल्लो आसा. फांतोडेर अभ्यंग स्नाना उपरांत कारीट उश्टावन घरांतल्या जाणट्या नेणट्यांक ओवाळून जाणट्यांचो आशिर्वाद घेवन दिवाळी सुरू जाली. घरादारांचेर आकाशदिवे चडयल्यात. घरादारांनी पणट्यांचो उजवाड. गोंयकारांची दिवाळेची सुरवात जाता तरेतरेची गोडशी आनी फोवांनी. आतां भाऊबीजे मेरेन पयले 5 दीस सेगीत सण आनी उत्सव. व्हडली दिवाळी मेरेन हे आकाशदिवे वयर उरपाचे. तो मेरेन दिव्यांचो उत्सव चलपाचो आनी दर एकल्याचे जिणेंत हो उजवाड उरपाचो. Bureau report, Prudent. नरक चतुर्दशीक गोंयभर नरकासुरांच्यो सर्ती जाल्यो. वाड्या वाड्यार नरकासूर उबे जाल्ले. रातभर नाचोवन नाचोवन फांतोडेर लासले. मात कितलेशेच जळिल्ले नरकासूर आनी तांकां जळटले नरकासूरवाले भर रस्त्यार नरकासुरांचे अर्धे जळिल्ले सांगाडे, खिळे, लोखणाचे रोड आनी नाका नाका ते कोयर सोडून गेले. डांबर जळून रस्ते काबार ती गजाल वेगळी. निस्तारचें पडलें फायर ब्रिगेडी आनी पालिकांक. पळयात स्वच्छ भारत नितळ गोंयच्यो भोयो भोयो. दिवाळेचे फांतोडेर नरक चतुर्दशीचे मुर्तार गोंयभर वता वता थंय नरकासूर जळयले. मात कोयर काडपाचो वावर चडसो पडलो पालिकांच्या माथ्यार. उजो पालयलो फायर ब्रिगेडींनी. ही वर्साची पद्दत. अंदू सगल्याक खंय स्वच्छ भारत नितळ गोंय. मात नरकासुरांच्या कारभारान व्हडलोसो कांयच फरक दिसलो ना. पळयात नरकासुराच्या कोयराच्यो रस्त्यार कश्यो राशी पडल्यात त्यो. बुधवारा फांतोडेर शारांनी वता वता थंय हेच चित्र. गाडयो पंक्चर जाल्यार वेल्यान दिवाळेच्या दिसा मेकॅनिकूय मेळप कुस्तार. नरकासुराक सामको हेतून गाडचो, पूण ती आमच्या गोवाचें नुकसान करून न्हू, आमचें गोवा स्वच्छ करून तो आपूण जें कितें करता तेचो वेवस्थीत विलेवाट लावचो. नरकासुरांचे सांगाडे करूंक घालतात लोखणांचे रॉड आनी खिळे सकाळफुडें रस्त्यार पातळावन नरकासूर वाल्ले चल्ले. नरकासुराचो हो सगळ्याक कचरो जाल्लो आसा आनी जागो जागी लोक हाडून जो कचरो उडयता तो कचरो सगळ्याक वचत थंय गोंयांत म्हाका जाल्यार सगळ्याक दिसता, वयता थंय हाडटा हाडटा आनी उडयता. तेचेर कितें तरी मुन्सिपाल्टीन किंवा सरकारान तेचेर कितें तरी कायदो हरशीं आसात, जो कोण कचरो रस्त्यार उडयता, पूण अंमलबजावणी अजून पर्यंत जाल्ली म्हाका दिसूंक ना. कांय वाठारांनी लोकांनी मनीसपण दाखयलें. आपूण जावन रस्त्यावेलो कोयर काडलो. स्वच्छ भारत नितळ गोंय अभियान सुरू करूंक मंत्री आमदारांनी सान्नी हातांत घेतल्यो खऱ्यो, मात मोजकेच लोक सोडल्यार भोवतेक नरकासूरवाल्यांनी ती गजाल काना मनार घेतिल्ली दिसना. Bureau report, Prudent. दुबावीत इस्रायली ड्रग पेडलर अटालाच्यो नाडयो कश्यो आवुच्यो म्हूण पुलिसांक प्रस्न पडला. अटाला सध्या अणजुणा धुडगूस घालता. ताचो जामीन रद्द करपाचेर पुलिसांचो विचार चल्ला. प्रोसिक्युशनाचो सल्लो घेवन पुलीस कोर्टांतूय वचूं येतात. जामिनार सुटिल्ल्या अटालान हणजुणा आयतारा मोटार फोडली. बबल ब्रंच क्लबाच्या सायनबोर्डाक एकल्यान मोटार मारली. ते पळोवन अटालाचें कोल्ल फिरलें आनी ताणें ती गाडी फोडली. क्लबाचें लायसन आशिल्ल्या थळाव्याक धरून हो क्लब खंय स्वता अटाला चलयता म्हूण पुलिसां मेरेन प्रकरण पावलां. सध्या जामिनार आशिल्ल्या अटालाचो जामीन रद्द करचो म्हूण पुलीस कोर्टान वचपाचे आसात. डायरेक्टरेट ऑफ प्रॉसिक्युशनाचो सल्लो घेवन फुडली कारवाय करतले. अंजुणे वाठारांत अटालान एक गाडी फोडिल्ल्यान पुलीस ही कारवाय करूंक सोदता. ड्रग माफिया आशिल्ल्याच्या आरोपावेल्यान पुलिसांनी अटाला ह्या इस्रायली नागरिकाक अटक केल्ली. सध्या तो जामिनार भायर आसा. अटाला सध्या बबल ब्रंच हो क्लब चलयता. बबल ब्रंच क्लबाच्या सायनबोर्डाक धडक दिवपी मोटार आयतारा अटालान फोडिल्ली. बबल ब्रंच क्लबाचो मालक अटालाक वाचोवंक सोदता अशें एका वडील पुलीस अधिकाऱ्यान प्रुडंटाक सांगलें. अटालाच्या ह्या क्लबा लागीं कसले संबंद आसात हाची चवकशी पुलीस करतले. त्या खातीर क्लबाच्या मालका लागीं सगळीं कागदां मागयल्यात. प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर मुकेश कुमार. घेवया एक विराम.